क्रिकेट एसोसिएशन कितें चालू आसा भानगड्यो? पळय कितें आसा खबर आसा, आमी आज विजिलन्स डिपार्टमेंटाक एक लेटर केला आमच्या सवेरा तर्फेसून विजिलन्स डिपार्टमेंटाक लेटर केला. कित्याक तर लोकमताचेर जायते पेपरांचेर न्हू तेंचे GCCI थंयसर गोवा क्रिकेट एसोसिएशन घोटाळ्याचेर घोटाळे तुमकां खबर त्यांनी घोटाळ्याचें घर अशें म्हाका दिसूंक ना. घोटाळ्याचें घर कशें जालां तें प्रत्येक फावटी तेंचे न्ही फंडांतले पयशे न्ही ते लोक अशे खातात लाखांनी आनी करोडोनी. आनी मागीर तुमकां खबर आसा मनोहर पर्रीकरान एकदां केल्ले आनी कितले तरी घोटाळे तेंचे केले आनी तांकां थोड्या लोकांक भितर उडयले. तरी सुद्दां तेच थंयसर मेंबर आसता, तेच सगळे भानगडी करीत आसता. तो पागी म्हणून पळय कोण आसा न्हू तो एक नंबर खोटो मनीस कसो दिसता आमकां. प्रत्येक फावटी तो न्हू पण जमणेर कमी आनी प्लॅनांनी चड भोंवता. तो खंयसून येता हेजे कडसून इतलो पयसो कोण विचारता ताका. बरें आमी मेन उलोवया. GCCन तुमकां खबर आसा आमकां फाटल्या दिसांनी हें केल्ल्यान आनी ताका तेंच्यांनी आतां कमिटी नेमल्या. ती कमिटी कितें उत्तर दिता म्हणल्यार 48 लॅक्साचें काम पळय. आनी असो हो फेसबुकाचेर आपलो फोटो घालता आनी कितले आरोप करपाचे तितले करा म्हणटा. कितले शेत मारता. कोण असले चोरांक सपोर्ट करता तें बी कळना. कितें चलना कितें हो थंयसर चेडवांक कोणाक सपोर्ट करना. तुमकां खबर आसा 19 चेडवांची आमी कंप्लेन दिली. 19 चेडवांनी मेल धाडलेलो तांकां की आमकां तो सर्वेश नायक म्हणटा त्या भुरग्यान आमकां कोच आसा तेणें आमकां त्रास केले, आमकां पॉलिस केले, कितें कितें केलें तेंच्यांनी म्हणून तांकां रिपोर्ट धाडलो. ती कॉपी आसा म्हाजे कडेन. हांवें ती दिवंक ना प्रेसाक कित्याक तेन्ना की चेडवांची बदनामी जाता म्हणून. आतां पळयत जाल्यार तेंचे पेपरार येयल्या उपरांत सुद्दां तेंचे कांयच जावना. 48 लॅक्स काडल्या तेंच्यांनी डायरेक्ट काडल्या आनी ते कॉन्ट्रॅक्टराक दिल्या. आनी कॉन्ट्रॅक्टरांक एक काडयेचें काम करूं ना. कॉन्ट्रॅक्टर कोण कितें कांयच खबर ना. खंयच सगळें पळयलें. 3-4 जाण आसा तो एक रोहन देसाय म्हणून, मागीर हो सर्वेश, हो चमचो आहा तो पागीचो, तो खंय कोचूय म्हणून आहा. जाय तेन्ना दवरता ताका हेवटेन तेवटेन. तेजें कलेक्शन करपाचें काम पागीचें तो करता म्हणून ताका सपोर्ट करता. आतां ताका क्लीन चीट दिल्या. पुलीस स्टेशनार जाल्यार पुलीस स्टेशनार ते चेडवांक बापूय तांकां घेवन गेलो. थंयय तांकां बेश्टयल्या की तुमी कित्याक तुमचें नांव स्पॉयल करता. तुमी क्रिकेट खेळपी भुरगीं, तुमकां अशें जातलें, तुमचें नांव बदनाम जातलें अशें करून बेश्टोन न्ही त्या चेडवांक बावड्यांक त्रास केले. आनी आतां पळयत जाल्यार हे घोटाळे. म्हणूनच म्हाका म्हणीन दिसता की गोवा क्रिकेट एसोसिएशन हें घोटाळ्याचें घर म्हणून. थंयसर घोटाळ्याचेंच घर कशें प्रत्येक फावटी हेंचें अशें आसा. आनी तांकां पळयत जाल्यार तेच थंयसर आसा. हेजेर मनोहर पर्रीकारान हाडून कोठ्यांनी दाखयल्ले आनी आज परतूय तेंचे बारीक केन्ना 40 लाख, केन्ना 50 लाख, केन्ना येतला हो पयसो येता. सरकाराक खरें म्हणलें हेजेर लक्ष वचूंक जाय. बोर्डाचो पयसो हो हेजेर लक्ष आसूंक जाय. काय ना. हांवें आतां हेतून कॉपी चीफ मिनिस्टराकूय केल्या आनी ताका म्हणजे तेंचो प्रेजिडेंट कोण आसा ताकाय बी कॉपी केल्या हांवें ताका विचारपाक. आनी हांवें विजिलन्स डायरेक्टराक सांगलां तेजेर सारकी चवकशी कर म्हणून. कित्याक हेंचेर परत हेच भानगडी चलता. हे लोक कितें ना कितें हें करता. आनी तो रोहन आसा तो सावड्ड्यांनी इलेक्शनाक रावपाक सोदता. अरे तुमी लोकांक लागून तुमी आतां पळय हांगाच तुमी इतले घोटाळे करता जाल्यार फाल्यांनी तुमकां तुमच्या हातीन गांव सांबाळूंक लोकांनी दिवपाचे असल्यो तुमी भानगडी करता. आनी वयल्यान म्हाका ते ताराक थापटोवंक जाय. खंयचे आनी कितें करूंक जाय ते भितूरल्या भितर म्हाका मारूंक सोदता. म्हाका थापटोवपाक तुमी येयात. तुमच्या हांवें सांगलां म्हजे कडेन पेन ड्रायव्हान न्हू हांवें दाखयल्लें एकदां. ह्या पेन ड्रायव्हान म्हजे कितलेशे कितें तरी 7 जाण 8 जाणांचे म्हाजे कडेन भानगडी आसा. एक एकट्यांचे अशें काडटले पळय पण फक्त ते बायलांचें नांव पिड्यार जातालें म्हणून हांव वोगी रावता. पण म्हाज्या आंगार जर ये हांव सोडपाचें ना. की मागीर कोणाचेंय नांव पिड्यार जावन म्हाका पडोन वचोंक ना. म्हाज्या फाटल्यान लागपाची गरज ना. तुमच्या सारको हरामाचो पयसो हांव खायना. हांवें ही आतां चवकशी करूंक लायल्या पळय विजिलन्स डायरेक्टराक. हांवें प्रत्यक्षान तांकां मेळोनूय राणे सराक हांव मेळोनूय तांकां सांगलां हांवें सर थंय कितें कितें भानगडी जाता आनी कशें जाता तें. ना चेडवांक न्याय मेळना, ना पयशांचो थंयसर घोटाळो, ना थंयसर कितेंच बरोबर आसना. सगळें आसा तें हेवटेन तेवटेन नागोवपाचेंच काम करता. गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचें नांव एकदम स्पॉयल जावन गेलें आज न्हू पयलीं पासून. तरी तेच भानगडी जेका भेट धरूंक येना ताका लांबीरून ते पिचेची खबर ना. कितले लोक आसूंक जाय, कितले सर्कलाक हें आसूंक जाय हेका हें खबर नासलेल्या शहाच्या चेड्याक ऑल इंडियाचो अध्यक्ष करून दवरला पळय ना. हे असल्यो भानगडी करतात हे लोक. हांकां कितें आसा फक्त आज्जेचो बटवो कसो खावचो हेंच ते पळयता. क्लब आपल्याक जाय त्याच क्लबांक ते लोक दिता. म्हणजे फाल्यां इलेक्शनाक तांकां सपोर्ट करूंक जाय म्हणून.
क्लबांचे खरें म्हणजे जाल्यार गोंयांत कितले तरी क्लब आहा ते कोणाक तशें दिवंक जाय तशें ना. आपल्याक जाय जाल्यार दिले ना जाल्यार दिना. तुमचे बापायचे पयशे दिता काय तुमचे भाटे कोण दिता तेंय करिना. थंय सगळे लोक बाबडे ओगी रावता कित्याक तांचे कडसून कितें तरी आमकां मेळोंक जाय म्हणून. पूण म्हाजे कडेन आतां आनीक कितें तरी प्रूफ येवपाचो आहा. ते प्रूफ येत जाल्यार तेंचे आनीक काडपाचें आसा. उगडास दवरा. ओके थँक्यू.